विषय आशिल्लो बांदवाडा हांगा जी एक वर्स पयली बालवाडी खातीर जे गोंयचे सीएम आयिल्ले आनी तांणी हांगा शिलान्यास केल्लो तांच्या हातांतल्यान, ताजे नंतर जी बालवाडी एक वर्स जो प्रोजेक्ट आसा जो बंद आसा रखडिल्लो आसा ताचो विशय आसा. आनी ह्या वार्डांतले पंच हे जाल्ल्या नात्यान हांवें हो विशय मुखार व्हरपा खातीर दोनी बाजू पडटाळून पळोवपाची पळयल्यो. ताजे खातीर एक पावल फुडें मारून हांवें काल पणजे हांगा गेले आनी हांवें रुरल डेवलॉपमेंट ऑफिसरांक ऑफिसाक वचून थंयचे जे डायरेक्टर आसा तांचे कडल्यान जे कितें प्रोजेक्टा बद्दल डिटेल्स आसा त्यो घेतल्यो. तेन्ना म्हाका थंयच्यान अशें कळ्ळें की हो प्रोजेक्टाक जे कितें एनओसी जे कितें कागदपत्र वेव्हार ते वेव्हार जाल्लो आसा आनी ते जातकीरूच सगळे पेपर सगळे चेक जावनूच तांणी जो फंड आसा तो पंचायतीक रिलीज केल्लो आसा. ताजे नंतर आमकां जेन्ना कळ्ळें की गांवांक हांगा थोडेच जे स्थानीक हांगचे जे ओनर आसा रहिवासी आसा तांचे कडल्यान हाका विरोध येता अशेंय मनशाक आमी मेळ्ळी वचून मेळ्ळी आनी आमी तांचे कडेन उलयलीं. पूण जेन्ना आमी तांचे कडेन उलयलीं तेन्ना आमकां एक गोश्ट दिसून आयली की हे जे मनीस आसा जांचे केन्ना ना केन्ना ह्या गांवा खातीर थोडे ना थोडे योगदान आशिल्ले, तांचे जमनी तांणी कितें दान केल्ल्यो, अशे मनशाक जेन्ना असो हे प्रोजेक्ट करपाक घेतलो त्या वेळार तांकां निग्लेक्ट केल्ले, हेतून तांकां निग्लेक्ट केल्ले गेल्ले. तांकां ह्यो गोश्टी बसून सांगल्यो ना, गांवां भितर एक मिटींग करून ह्या लोकां भितर हो प्रोजेक्ट कितें हाचे कागदपत्र कितें हें सगळें दाखोवन तांकां विश्वासांत घेवपाची गरज आशिल्ली. हें आज हांगा जाल्लें ना आनी ताजो आज सगळ्यांत फटको म्हणटा ह्या बारीक भुरग्यांक जाल्लो आसा. एक वर्स पासून ही बंद आसा आनी दिसता की आतां जे आमचे एम एल ए आसा आनी कॅबिनेट मिनिस्टर आसा सुभाष फळदेसाय हांणी हातूंत भितर लक्ष घालचें कितें गोश्टी जाल्यो, कितें घडलें आनी कित्याक तांच्याच पार्टीचो कॅडर तो हांगा ह्या प्रोजेक्टाचो चॅरमॅन आसून सुद्दां हो प्रोजेक्ट ताज्याच गांवांत जावन ताज्याच 200 मिटर घरा मुखार जावन एक वर्स बंद कित्याक पडलो आनी तो चालू करपाक ताणें तो असमर्थ कित्याक जालो हाचेर आमच्या मिनिस्टरान मुद्दम चवकशी जावपाक